गोयचो सन्मान भारत सरकारान आनी तोय बी राष्ट्रपतीच्या हातान एनर्जी कन्जर्वेशन आनी एनर्जी एफिशियन्सी ह्या विशयार गोंय भारतांत स्मॉल स्टेटींत दुसरें आयलें त्या बद्दल ही पत्रकार परिशद आसा. म्हाका खूब आनंद जाता की हांवें हो डिपार्टमेंट हातांत घेतले नंतर जवळ जवळ 1.5 वर्स कंप्लीट जाला. पूण 1.5 वर्स पयलीं आनी ताचे पयलीं 6 म्हयने जे डिपार्टमेंटांत काम केलें तें वाखाणण्या सारकें नक्कीच आसा अशें म्हाका दिसता. आनी ताका सगळ्यांत पयलीं हांव सगळे जे चीफ इंजिनियर, सुप्रिटेंडिंग इंजिनियर, इलेक्ट्रिकल एक्झिक्युटीव इंजिनियर, असिस्टंट इंजिनियर आनी ताचे सकयल अप टू लायनमॅन पर्यंत तांचें अभिनंदन करता अलॉंग विथ सेक्रेटरी. कालचो जो एवॉर्ड आमी घेतला तो म्हजे बरोबर गोंयचो चीफ सेक्रेटरी आशिल्लो आनी चीफ सेक्रेटरी आनी हांवें स्वता वचून हो एवॉर्ड थंय घेतलो. कारण फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री गोंयांत पावर डिपार्टमेंटाक हो एवॉर्ड मेळ्ळा. गोवा हें राज्य अशें आसा की पावर ह्या क्षेत्रांत दुसऱ्या राज्याचेर डिपेंडंट आसा. आमकां ऑन एन एवरेज 650 मेगावॅट वीज लागता आनी पीक अवर्स म्हणजे मे जून, एप्रील मे जून ह्या हातूंत इट इज गोईंग बियॉन्ड 700 to 800 मेगावॅट. पूण हे वीज तर आमी एवेलेबल करतातूच, आमचे कडेन वीज मॅन्युफॅक्चरींग हें नासतना, पूण बरे तरेन वितरण करप, बरे तरेन हें करप आनी जे इश्यू तांणी तांच्या सब्जेक्टांत दिल्या ते एनर्जी कन्जर्वेशन एंड एनर्जी एफिशियन्सी अवेरनस प्रोग्राम ह्या हातूंत आमी बरें काम केलां. डिमांड सायड मॅनेजमेंट अवेरनस जो आसा तातूंत आमी बरें काम केलां. परफॉर्म एचीव एंड ट्रेड फॉर वेरियस सेक्टर एनफोर्समेंट ह्या सेक्टराक हांव येता, इंडस्ट्री येता, हावजींग येता आनी बाकीचे येता. तातूंत एनर्जी कन्जर्वेशन, बिल्डींग कोड एनफोर्समेंट आनी जो 5वो आसा तो स्टार लायबिलिटी ऑफ एप्लायन्सीस अवेरनस एंड एनफोर्समेंट. आनी ह्या खातीर आमची एक कमिटी आसा जी गोवा डेव्हलपमेंट एनर्जी डेव्हलपमेंट एजन्सी, गोवा एनर्जी डेव्हलपमेंट एजन्सी आसा आनी ताजे मार्फत ही आमी हें जें सगळें काम चालू केलां तें मुखार व्हरतना सबंद गोंयांत जी वीज निर्मिती आसा पळय ती वीज निर्मिती करता आसतना लोकांक बरी वीज कशी मेळटली त्या खातीर आमी कितें कितें करपाक जाय. आनी हें करता आसतना 1965 जे भाऊसाहेब बांदोडकर चीफ मिनिस्टर आसतना गांवांत 1971 पर्यंत जे हाय टेन्शन ST लायनी आनी लो टेन्शन लायनी गेल्या त्यो बदलता आसतना अंडरग्रावंड केबलींग कशें करप हे हातूंत प्रामुख्यान भर दिल्ले कारणान जे लॉसीस आसा त्यो लॉसीस कशे कमी करप हें पळोवपाक आमी मुखार आसा. आनी त्या खातीरूच हे सगळें करता आसतना आज जे लॉसीस आसा ते आमचे 13% पेक्षा कमी आसा आनी आमचो इंटेन्शन आसा हे सगळें बरोबर 5वी हे एजेंडा डिस्कस करता आसतना हो लॉसीस एका डिजिटाचेर हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसा आनी त्या खातीर सगळ्या लोकांचे ह्या हातूंत सहकार्य. नंबर 2 ज्यो गोश्टी आसा आमी चड पयशे वाडनासतना हें काम करता. म्हणजे पर युनीट जो आसा तो लोवेस्ट इन इंडिया असो आसा आमचो आनी हायेस्ट जो आसा बाकीच्या राज्यांनी जवळ जवळ 15, 16, 19 रुपया युनीट आसा. तो युनीट इंडस्ट्री आनी कमर्शियला खातीर आमचो 6 रुपया 70 पैसे आसा, वीच कम्स टू एट पीक अवर्स 7 रुपया 20 पैसे फाटल्या फावटी आमी जे 80 मेगावॅट वीज घेतली तेन्ना. आनी ताजे वयल्यान एक सिद्ध जाता की गोवा हो फक्त इलेक्ट्रिसिटी परचेज करून लोकांक दिना
तर बरे कमीत कमी रेटीन लोकांक आनी इंडस्ट्रीज आनी कमर्शियलाक कशी आमी दिता तें पळयता. जवळ जवळ आज 2,850 कोटीची कामां, ही कामां घेता आसतना तातूंत वेगवेगळे इश्यूज आमी घेतल्या. तातूंत आसा ST लायन अंडरग्रावंड, ओवरहेड मोठ्यो लायनी आसा त्यो कन्वर्शन आसा, म्हणजे जुन्यो आसा ते काडून मोठ्यो घालप. त्या नंतर LT लायन आसा 33 kV 11 kV ST लायन घाली. LT लायन आसा ती जी मेळत तशी जोडून खंय खंय ब्रिटल जाल्या ती काडून उडोवप, तात्पुरती परत वयर घालप आनी त्या भागांत शक्य आसा स्पेशली म्युनिसिपालिटी एरिया, कोस्टल एरिया ह्या हातूंत अंडरग्रावंड करप, हें काम आमी घेतलां. देन अपग्रेडेशन ऑफ सबस्टेशन आमी काम चालू केलां, प्रत्येक विभागांत तें केलां. ह्या शिवाय 63 MVA ट्रान्सफॉर्मर एट थिवी, त्यानंतर 50 MVA ट्रान्सफॉर्मर एट फोंडा, त्यानंतर 50 MVA ट्रान्सफॉर्मर एट वेर्ना. ह्या मोठे ट्रान्सफॉर्मर जे 40 कोटी 45 कोटीचे आसा ते आमी चालू केले आनी तातूंतल्यान कन्जर्वेशन कशें जावप, एफिशियन्सी कशी वाडटली हें पळयलें. त्या शिवाय जें साळीगांव 350 कोटीचें सबस्टेशन आसा ताचें प्राथमीक स्तरार काम चालू जालां. त्या शिवाय जे एग्रीकल्चर एरिया आसा, फॉरेस्ट एरिया आसा, थंय सगळ्या ST लायन अंडरग्रावंड करपाचें काम केलां. येता त्या आठवड्यांत येणाऱ्या सोमारा वाळपय आनी पर्ये ह्या भागांत जवळ जवळ आमी 80 कोटीचें काम लॉन्च करता. हाचे वयल्यान एक सिद्ध जाता की पावर डिपार्टमेंट जो आसा तो एकदम मोठ्या ह्याणें फुडें सरला गोंयांत परिवर्तन करपा खातीर, आनी हें परिवर्तन हें विजेच्या हातूंतल्यान करपाचें ठरलां. ह्याचे शिवाय बाकीचे ज्यो गोश्टी आसा, सर्वसामान्य मनशाक जो त्रास जाता, मेळत तशी लायट वता, हाजोय प्रॉब्लेम सॉर्ट आवट करपा खातीर प्रत्येक गांवांत ज्या कडेन ट्रान्सफॉर्मर आसा, ज्या कडेन सबस्टेशन आसा, थंय आमी मिटर बसोवपाचें ठरयलां. थोडे मिटर बसयल्याय बी, आनी त्या गांवांत चोरी कितली जाता तेंय आमकां इतल्यान कळटलें. दोनूय गोश्टी आमकां कळटलें. लोकांक योग्य तरेन वीज निर्मिती आमी जी दिता ती तांचे पर्यंत पावता की ना हेंय आमकां पळोवपाक मेळटलें. आनी दुसरें, जी वीज आमी गांवांनी दिता ती वीज आनी जो आमकां बिलींग येता, कंज्युमर बिलींग येता, तें बरोबर आसा की ना हेका म्हणटा एफिशियन्सी. हें सगळें जर आमचें जुळटा आसत जाल्यार ताका मुखार वता. आनी त्या खातीरूच हो जो एवॉर्ड जो मेळ्ळा, आमी जें काम चालू केलां त्या खातीर आमी पास जाल्या. आनी तातूंत आमकां तातूंतल्यान हो बारीक स्टेटीक आमकां सेकंड रँक मेळून हो एवॉर्ड मेळ्ळा. हाजें श्रेय हांव परत म्हज्या इंजिनियराक दिता. हो एवॉर्ड मेळिल्ल्या कारणान आमकां एक स्फूर्ती मेळ्ळ्या, आनी ही स्फूर्ती घेवन फुडें जी वीज गोंयांत चालू जायना, मॅन्युफॅक्चर जायना, ती वीज निर्मिती करपा खातीर आमचो पावर डिपार्टमेंट वेगवेगळे तरेन प्रयत्न करतलो. आनी जो कितें कन्जर्वेशन आनी एफिशियन्सी खातीर वाडोवपाक जाय ते इश्यू घेवन आमी मुखार वतले. काल एक न्यूज आयल्या की 6 कोणी तरी प्रसिद्ध केल्या 6.5 crores कितें आमी अनयुटिलायज करून उरल्या. तशें कांय ना. जे पयशे आमकां आयल्या ते सगळे पयशे आमी मोडटले. तांचें अशें आसता की जे पयशे येता त्या प्रमाणे आमी बिलां घालता, आनी बिलां घातले नंतर आमचे जे 40% आसा ते पेमेंट जाले नंतर तांचे पयशे आमकां येता. ते पयशे योग्य रितीन आमी हाडटले. आनी जे 650 कोटी सेंट्रल गव्हर्मेंटान आमकां सँक्शन केल्ले आसा ते पयशे आमी सगळे वापरतले आनी एका वर्साक हे पयशे आमी यूज करतले. सर, तुम्ही मेन्शन केले की चोरी जाता लायटीची, डेफिनेटली चोरी फक्त लायटीची जायना, सगळे डिपार्टमेंटांनी ही चोरी जाता. तातूंत लायट हो हें ना. त्या खातीर लॉसीस हे डिफरंट. चोरी हो एक विशय आसा. त्या नंतर वायरीक पुण्य जाल्ल्यान तातूंतल्यान करंट पास जाता आनी ती लिकेज ही जवळ जवळ 5-6% जाता. सो चोरी आनी 5-6% अशी लॉस जर जाले आसत हें जाता. तिसरी गोश्ट अशी आसा, खूब जाण म्हणटा की आमचो लायट जी आसा ताची हें कमी जाता.
म्हणजे आमकां समज लोड 250 जाय जाल्यार 220च मेळटा. ते कारण म्हणजे अशें की ज्या ज्या घरां आसा तांणी सुरवातीक आपल्या 5 kVA लायट घेतल्या आनी त्या नंतर ते पॉयंट्स वाडोवन कोणी गिजर घेतलो, कोण फेर्रा मारता, कोण AC बसयता, कोण कुकर बसयता, कोण आनी कितें करता, पूण ते सगळे घेना. आनी त्या खातीर तो जो लोड आसा ट्रान्सफॉर्मरार जो लोड येता, समज 200 kVAचो ट्रान्सफॉर्मर आसा आनी तो लोड ट्रान्सफॉर्मरा पेक्षा चड जालो की लायट डिम जावपाक लागता. आनी हें एक कारण आमी सोदून काडना. ताचेर योग्य पर्याय म्हणजे आमी लोकां कडेन गेल्या, कारण ह्या एका लोकांक एक्स्ट्रा पयशे मेळना. लोकांक बिलींग जावपाचें तें बिलींग जाता, लोक चुकता. कारण आमी लोकांनी जर प्रत्येकान करेक्ट लोड एप्रुवल घेतलें तांकां एक्स्ट्रा पयशे कांय मेळना. पूण लोड जर करेक्ट घेतलो आसत जाल्यार आमकां तो ट्रान्सफॉर्मर बदलपाक बरें पडटा. म्हणजे 200 kVA जाल्यार आमकां जर फाल्यां 400 kVAचो ट्रान्सफॉर्मर बसोवपाक जाय जाल्यार आमी तो बसयता. तो चार्ज आमी हेका करना, कोणाक करना, कंज्युमराक करना. पूण कंज्युमराक बील येता तें येताच. अशें न्हय की कंज्युमराक 5 kVA लोड आसा आनी 10 kVA वापरलो ताका बील येना, 5च kVA येता अशें न्हय. पूण जो लोड ताका सुरळीतपणे मेळपाक जाय तो ताका मेळना. आनी त्या खातीर आमचो प्रयत्न आसा प्रत्येक घराक की एक तर तांणी 3 फेज कनेक्शन घेवचें किंवा सिंगल फेज कनेक्शन आसा ताजो लोड वाडोवन घेवचो. सर आनी एक गजाल मेन्शन करता की आतां टुरिजम वाडपाक लागला आनी जो सफिशियंट प्रत्येक कडेन आमकां टुरिजम जेन्ना हें येता तेन्ना आमकां एक्स्ट्रा लोड जाय पडटा. आनी त्या खातीर आमी 80 मेगावॅट लोडाची प्रोविजन ऑलरेडी केल्लें आसा. आमकां जाय तेन्ना हो लोड आमकां NTPC मार्फत मेळटलो आनी तें प्रोविजन आमी पयलींच केलां. म्हणजे अंदू जे आमी लो शेडिंग जाता किंवा आनी खंय जाता तें जावचें ना. हांव तुमकां सांगलां आमच्यो ज्यो केबल आसा पळय, तुमी तुमचे जाणटे लोक आसा पळय घरा कडेन तांकां विचारा लायट तुमच्या घरा कडेन केन्ना येता काय म्हणून तुमकां आन्सर मेळटलें 65 to 71. बारीक बारीक गांव आशिल्ले थंय 71 आनी आमचे सारके जे गांव विस्तारीत गांव जे आशिल्ले तेन्ना 65 जाल्या. फॉर एग्जाम्पल हांव खोर्लेचो बाब तेंचे येता ताज्या गांवांत 65 लायट आयल्या. 65 जे वायरी घातल्या त्यो कोणीच आज पर्यंत मोठ्या प्रमाणात ST लायन तर कोणी चेंजूच करूना. LT खंय तुटली जाल्यार हें करता. पूण चुट्टां पडून माड पडून झाडां पडून ह्यो ज्यो लायनी तुटिल्ल्यो त्यो फक्त जॉईन करपाचें काम त्या वेळार त्या लोकांनी केलां. पूण आज हे म्हजें सरकार अलॉंग विथ द हेल्प ऑफ द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी आनी आमचे RK सिंग जे युनियन मिनिस्टर पावर आसा तांणी आमकां समरसपणे हे फंड्स दिल्ले आसा. आनी तें काम करपा खातीर हांव स्वता अलॉंग विथ माय ऑल इंजिनियर, चीफ इंजिनियर, सेक्रेटरी, प्रिंसिपल सेक्रेटरी हे सगळे फुडें सरल्या. आनी येणाऱ्या 2 वर्सांत तुमकां हें जें काम आमी कंप्लीट करतले फुडल्या 5 वर्सांत ताजें फळ सबंद गोंयचे जनतेक मेळटा. कितले कंप्लीट जाला अंडरग्राउंड केबलिंग टोटल? ना तें तशें पळय आमी सद्या ग्रावंड केबलिंग अंडरग्राउंड केबलिंग करता तें सिलेक्टेड सद्या करता 33 kV आनी 11 kV. कारण 33 kV आनी 11 kVचें कितें आसता की ज्या कडेन आमचें सबस्टेशन आसा आनी थंयच्यान ते ट्रान्सफॉर्मर रावता एका ट्रान्सफॉर्मरान ते दुसरे ट्रान्सफॉर्मर जर आमी अंडरग्राउंड केलें जाल्यार आमकां सगळी लायट काडपाची गरज ना. ज्या कडेन तो फॉल्ट वता थंयच आमकां तें काडपाक मेळटा. नाजाल्यार आज आमकां वयल्यान लायन घातिल्ल्या कारणान ज्या कडेन हें पडटा थंय आमकां ट्रान्सफॉर्मर बंद करचो पडटा. म्हणजे गांवांत सबंद ती लायन परत घालसर सबंद गांव काळोखांत उरता. तें आतां मुखार जावचें ना. तें आमी चेंज करपाक लागल्या. 33 आनी 11 kV ST लायन आमी सबंद गोंयांत परत करतले आनी तेन्नाच हें काम कंप्लीट. सर अनेक विशय म्हणटा पळय तो तुमी बिलां आसता तितून तुमी सगळ्या कंज्युमरांक स्ट्रीट लायटीचे 5% चार्जीस करता. आयज पासून तुमचे स्ट्रीट लायट तशेंच आसा ना. ऑल ओव्हर गोवा आमी जेन्ना स्ट्रीट लायट पॉलिसी बदल्ली
तेन्ना फक्त हायवे आणि काही भागात जे डिफरंट फिक्चर्स घातिल्ले आसा थंय आमचो प्रॉब्लेम आसा. बाकी कडेन सगळी फिक्चर ज्या ज्या कडेन कंप्लेन येता थंय ते आमी मोटिवेशन करून कंप्लीट पूण हेका पंचायत कंप्लेन तुमचा एक्सेप्टूच करना ते म्हणटा तांकां विचारपाक म्हणटा. ना म्हाका दिसना पंचायत इज गिवींग रॉंग इन्फॉर्मेशन. म्हजे म्हायती प्रमाणे पंचायतीचे जर तशें कितें आसा जाल्यार पंचायत सरपंचान म्हजे कडेन येवचें. आय विल गेट इट. आणि सर बंच केबलात सगळे आमच्या ते पहिले 70 केबलाची इन्क्वायरी जाल्ल्या. हांवें विधानसभेत सांगलां इन्क्वायरी खातीर कमिटी काडल्या. कमिटीचें काम चालू आसा. ताचेर हांव कांय उलयना. हायकोर्टाचें डिसिजन आसा. त्या नंतर जें काम जालां तें कंप्लीट आसा. कॉन्ट्रॅक्टर एजन्सी आशिल्ली ते पयशे घेवन गेल्या. ज्यांनी कोणी हें कितें केलां तांकां पनिशमेंट जावपाक जाय अशें प्रत्येकाक गोंयच्या लोकांक दिसता. कारण 175 कोटी आनी ताचो एस्टिमेट आशिल्लो आनी ताचें वर्क जें कंप्लीट जालां तें जवळ जवळ 150 कोटीचें आसा. आनी हें सगळें वर्क आतां आमी परत करता. पळय खंयचोय बंच केबल जो आसता खंयी केबल घातल्या नंतर 50 वर्सां तरी तो केबल उरपाक जाय. तो केबल थंय ना. आतां ताका सोल्युशन अशें कांय ना. नवें जें आमी अंडरग्रावंड केबलींग चालू केलां तातूंत आमी आतां तुमची वाळपय ज्या ज्या कडेन सावड्डें सांगे ह्या भागात आमी तें काम चालू केलें. काणकोण भागात काम चालू केलां. मोठ्या प्रमाणात तें काम चालू जालां. सर म्हटलें की एनर्जी कंजर्वेशन आमकां सेकंड प्रायज आसा पूण सेकंड स्पॉट गावल्लो आसा. सो तशेंच पार्लमेंट एसेंब्ली सगळें सांगलेलें तुमी की जे पणजी सिटी आसा तो सोलर सिटी करतले म्हणून. सो तेजें काम खंय पर्यंत आतां पणजी सोलर सिटीक आसा पळय त्याचे कडेन आमी 3 जाणां बरोबर एग्रीमेंट सायन केला. आनी तातूंत मेन एग्रीमेंट जो आमी केला तो IOC बरोबर केला. इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन. आतां ताचें काम येणाऱ्या म्हयन्यांत चालू जातलें. त्या शिवाय जैका अंडर प्रोजेक्ट जो म्हजो घाला हांवें ताका कन्सल्टंट PwC म्हणून जी कन्सल्टंट एजन्सी आसा तिका आमी ऑलरेडी ऑर्डर दिल्या. ती काम चालू करतली. त्या नंतर सुचोवप ह्या हेचेर हांव करता. वो अवॉर्ड आसा पळय तो अंडर स्मॉल स्टेट्स. It is for small state. आमी in a small state. There are different states. First Assam. आमच्या हातूंत आसाम मेळ्ळा. सर एनर्जी कंजर्वेशन मातशें परत एक्झिट एनर्जी कंजर्वेशन अवॉर्ड. नॅशनल एनर्जी कन्वर्जेशन अवॉर्ड. सर फाटल्या दिसांनी तुम्ही ते कन्जर्वेशन आमी सांगलें न्हय तातूंत 5 इश्यू आसा. ते इश्यू घेवन काम केल्लें तूं. सर ते फाटल्या दिसांनी तुमी ते सोलर पॉलिसी उलयल्ले मागीर स्पेशली ते पावर जे पॉयंट्स उलयले ते कितें जालें मागीर सोलर पॉलिसी विशीं जें कितें आसा तें सगळें फायनान्स डिपार्टमेंटा मार्फत माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन गेलां. बिंग चेअरमॅन एज अ गेला ताका फायदो जाता. आनी त्या खातीर येता त्या आठवड्यांत ताचेर डिस्कशन जातलें. आनी त्या नंतर ताचेर फायनलायज जावपाक कितलो इट वील टेक सम टायम. सोलर सबसिडी ऑलरेडी IOC आमी दिलां कन्सल्टेशन. सबसिडीचें हांव कांय नको. सबसिडीचेर एट दीस स्टेज सगळे कडेन हें चल्लां. एट सेंटर लेवलूय चल्लां आनी गोवा गव्हर्मेंटाचेर चल्लां. सो ताचेर आतां एट दीस स्टेज कितें उलोवप म्हणजे बरोबर न्हय. सेंट्रल गव्हर्मेंट जें कितें डिसायड करता ताचेर बेस्ड ऑन दॅट वी वील एक्ट. EVचो प्रॉब्लेम इज ऑलरेडी रिजॉल्व. फक्त जालें कितें IOC इज कमिंग विथ EV पावर स्टेशन. टाटा पावर इज कमिंग विथ EV. सर्वसामान्य मनीस ते इतले बेगीन घालूंक शकचो ना अशें म्हाका दिसता. आतां खर्च 20 लाख जाता आनी डेन्सिटी ऑफ व्हेकल्स जी गोंयांत आसा ती खूब कमी आशिल्ल्या कारणान आनी प्रत्येक मनीस एक कार जर घेतली एक स्कूटर घेतली तो स्वता घरा कडेनूच रातचो चार्ज करता. आनी त्या खातीर जी पब्लीक व्हेकल जो पर्यंत गोंयांत मोठ्या प्रमाणांत जायना तो पर्यंत हो इश्यूज चड वता. पूण सद्याक तुमी टाटा आनी IOC म्हणटाले तांकां परवडटा. पूण सर्वसामान्य मनशाक एक EV आतां कशें आमचे जे पोल्युशन सेंटर घातल्या लोकांनी. पोल्युशन सेंटर गाडयो ज्यो 6 वर्सां
जाल्ले आनी चेक करपाच्यो त्यो चलता पूण ह्यो हें आसा त्यो गाडयोच ना गाडयो जो पर्यंत गोंयांत येना तो पर्यंत ही सेंटरां चालपाक पण एके सायडीन तुम्ही promote करता, गाडी घ्या, EV कसं, EV 20 कसं. लाख खर्च त्याचे 10% जर आम्ही इंटरेस्ट धरलो 2 लाख येवपाक जाय 2 लाखांचो जर ताका फक्त वर्सा सेलूच येतलो जाल्यार इट इज व्हेरी No, but one side your government, union minister and even म्हटलेले you go for EV vehicles. आणि तरी पण असं त्याला कारण किती? पब्लीक मायंड पयलीं जावपाक जाय न्ही पब्लीक मायंडाचें कारण तूं म्हाका विचारता नाका पब्लिकाक विचार दिस इज नॉट माय प्रमोट काय करताले सर तुम्ही EV vehicle? प्रोमोट म्हणजे कितें फुकट दिवंक शकना न्ही प्रमोट हेचो अर्थ फुकट दिवप न्ही But at the प्रमोट same हे time, प्रत्येकान people बाबा should go- आपल्या हे व्हेकल स्वस्त पडटा हे प्रत्येकान मनाक घेतलें जाल्यार ते जाता. ते घेईना म्हणा. मनाक घेना न्ही स्कुटरी तुमच्यातले कितल्या लोकां कडेन त्यो स्कुटरी Infrastructure 28 पत्रकारांत 3 जाणां कडेन त्यो स्कुटरी आसा फरक पडटा ते डबल डिप्टी पोस्ट आसा राव रे आज मिनिस्टरांकडे नाही खंयचेच मिनिस्टर वापरतात नाही तुमकां 2 लक्षां घ्या पयलीं म्हणजे चार्जिंग स्टेशन गोंयांत जावपाक जाय जाल्यार ताका डेन्सिटी ऑफ व्हेकल्स वाडपाक जाय जो पर्यंत डेन्सिटी ऑफ व्हेकल्स वाडना तो पर्यंत चार्जिंग स्टेशनाक कोण फुडें येवचो ना चार्जिंग स्टेशनां केन्ना येतलीं जेन्ना डेन्सिटी ऑफ व्हेकल वाडटली सद्या कितली डेन्सिटी तर कितली तू हे आसा अशें No, blame my घेवपाक probably it is not in शकना. thousands, just in thousands. It should be in lakhs. सर पूण अशें ब्लेम घेवंक जावचें ना लोक म्हणटले चार्जिंग स्टेशन आपूण गाडी आपूण गाडी चार्जिंग घेतली. स्टेशन गाडी ना म्हणून चार्जिंग स्टेशन नाही ऐका लोकांनी गाडयो घेतल्या लोक घराकडेन चार्ज करता लक्षात घ्या ते चार्जिंग स्टेशनां वचना ते लोकल वापरता गाडी जो कोण टुरिस्ट येता पब्लीक व्हेकल आसा तेच चार्जिंग स्टेशन वापरना चार्जिंग स्टेशन कित्याक घालप जी गाडी घरा कडेन 8 तास चलता ती एका तासान चार्ज जाता 300 किलोमीटर त्या खातीर सर, पण फाटल्या दिसांनी आम्ही एक चार्जिंग स्टेशन असेंब्लीत पळयलें तेचे झाडां भरलेलीं सगळीं. तुवें 2 फावटी सांगला म्हाका ताजेर हांव कांय उलयना आमी इतलेंच कोरया ही Okay, sir. एफिशियन्सी Okay, last. पॉवर डिपार्टमेंट Sir, last. आणि एक विषय म्हणटा प्रयत्न Sir, फाटल्या एफिशियन्सी इन द पॉवर डिपार्टमेंट वाडोवपाचो जो प्रयत्न आसा सगळे जे टेक्निकल इंजिनियर स्टाफ आसा इन्क्लुडींग चीफ इंजिनियर आनी ताजे सकयले तांचें सहकार्य म्हाका आसा आनी येणाऱ्या 2 वर्सांत there will be tremendous improvement in the power sector in Goa. सर नाव टुडे यू गॉट एन अवॉर्ड फाटल्या दिसांनी कितल्या दिसांनी ते अपघात जाले पळय ते स्पेशली इन इलेक्ट्रिसिटी शॉक बाय Power department has already taken a decision की हांकां एका वर्सांत जॉब दिवपाचें दुसरी गोष्ट तांचो जो इन्शुरन्स आसा तो इन्शुरन्सूय ताका ओवरऑल सर बाबा हे फुडें अपघात जायना जावपाक ज्या कोणी प्रिकॉशन्स प्रिकॉशनरी मेजर हो मनशान घेवपाचो आसता आय कॅनॉट ब्लेम एनीबडी प्रत्येक मनशान आपूण जेन्ना पोलार चडटा तेन्ना हो प्रिकॉशनरी मेजर घेवपाचो आसता त्या खातीर प्रत्येकान काम करता आसतना तेज्या फाटल्यान इंजिनियरांनी हें घेवपाक जाय एसिस्टंट इंजिनियर ज्युनियर इंजिनियर आनी ताचे लायनमॅन एसिस्टंट लायनमॅन आनी मागीर लायनमॅन ह्या इतले लोक तातूंत हे आसा ते जबाबदारी घेवन जर काम केलें आसत हें खूब कमी काम जाता सर तुम्ही हाय पावर्ड कमिटी काडटा म्हणटाले जुन्या दिसांनी तुझ्या ऑलरेडी चालू केला इतलीची कमिटी ऑलरेडी एक इन्क्वायरी करून आमी जेईची इन्क्वायरी चालू आसा ताका सस्पेंड केला एसिस्टंट लायनमॅनाक आमी ऑलरेडी काम चालू केलां सगळ्या आमी डिसिजन घेवन कितें ताचेर निर्विवादपणे आमी ताचेर पळयतले जाल्यार आमकां एक कमिटी काडल्या नंतर ताचेर आमी विचार विनिमय जातले ती कमिटी ह्या म्हयन्यांतूच जाता इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हांवें पयलीं सांगलां वी हॅव ऑलरेडी सायन एग्रीमेंट विथ IOC SJVN कडेन आमी एग्रीमेंट सायन केला आनी ओपन पॉलिसी जी सुरू आसा तातूंतूय आमी ओपन पॉलिसी ओपन केली आसा त्या खातीर येणाऱ्या काळांत 150 मेगावॅट वीज
निर्मिती प्रकल्प गोंयांत जातले आनी आमी ते करून घेतले. कसले हायड्रो इलेक्ट्रिसिटी की कसले ग्रीन एनर्जी HGVN. जालें काडलें. थँक्यू. एक लास्ट That's a different question. So what is your say on Sunburn? Sunburn is what is your say? पळय सनमनाचेर हांव कॅबिनेटान आसा. त्या खातीर हांव जे कॅबिनेट आनी गव्हर्मेंट डिसिजन आसा ताका जे मुख्यमंत्री डिसिजन घेतात ताका म्हजो पाठिंबो. दुसरी गोश्ट आउट ऑफ हें कितें सन्मान पार्टी जरी केल्यो आसत ताका योग्य तरी त्याचे पोलीस बाकीचे ज्यो ऑथॉरिटीज आसा त्यांनी काम करपाची गरज आसा. लोक ट्युरिस्टीक इम्पॉर्टन्स दवरून 25 तारखे नंतर गोंयांत भरपूर लोक येता आनी अजूनय ते लाखभर लोक येतले. हे हांव वॉटर सप्लाय जेन्ना मॅनेज करतालो तेन्ना म्हाका जातालें आनी त्या दिसा भरपूर वॉटर सप्लाय जाय पडटा. सादारण 25 डिसेंबरा नंतर ते 5 डिसेंबर पर्यंत पॉवर डिपार्टमेंट आनी वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटा लागून म्हाका हें सगळें खबर आसा. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता अशें जेन्ना लोक गोंयांत येता आनी ट्युरिस्टीक इम्पॉर्टन्स दवरून हे कार्यक्रम जाता तेन्ना ताजेर जी डिपार्टमेंटां आमची आसा इन्क्लुडींग होम डिपार्टमेंट, पॉवर डिपार्टमेंट, वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंट, बाकीची डिपार्टमेंट, पोल्युशन डिपार्टमेंट, पोल्युशन एनवायरमेंट डिपार्टमेंट, ह्या सगळ्यांनी एकठांय बसून काम करपाची जर हें केली जाल्यार जें पळय अमंगल तुमी जें म्हणटा प्रत्येक जाण अमंगल जाल्यार तें जावचें ना. अमंगल म्हणटा तुम्ही जे अमंगल म्हणटा ते जावचें ना. सर आनी एक क्वेश्चन आसा. एमपी तानावडेन एक प्रश्न मागयचो. जेंची बर्थ रजिस्टर पोर्तुगीज आसा त्यांचो पासपोर्ट रद्द करप. पळय तशें कांय ना. हेका खंय ना खंय प्रत्येक जाणान आज हें घेवपाक जाय. हांव सुद्दां जेन्ना पोर्तुगीज गोंयांत आशिल्ली तेन्ना म्हजोय जल्म आसा. प्रत्येकाचो जल्म जेन्ना त्या वेळार जाला तेन्ना पोर्तुगीजांचें राज्य आशिल्लें त्या खातीर तें नांव राज्य. आतां आमी थंय वचून त्या जर परत रजिस्ट्रेशन केलां तेचेर वेगळो विचार विनिमय करपाक जाय. पूण जे आमचे सारको मनीस थंय वचूंकच ना ते प्रश्नच येना. आमचो प्रश्न येना. मुद्दाम जावन कोण करता जाल्यार गोश्ट वेगळी. पूण जर म्हज्या सारको मनीस जर वचूंकच ना जाल्यार ताका कितें करपाचें. जल्म तर तेन्ना जाला हें खरें न्ही. ते काय लिपोवंक शकना न्हू. हांव 1956 1956 गोंय पोर्तुगीजां कडेन आशिल्लें आनी तेन्ना म्हजो जल्म जाला. म्हज्या भावाचो जाला, म्हज्या भयणीचो जाला. ते लिपोवंक कशें शकतले. पूण थंय वचून केलो तेंचो खंय करून नंतर तांणी कितें कितें केलां आसा ते हांव कळोवन दिता. गोश्ट त्यो गोश्टी वेगळ्यो. त्यो एज पर लॉ आनी कॉन्स्टिट्युशन एज पर लॉ एंड कॉन्स्टिट्युशन घेवं कितें. आनी तातूंत विचार विनिमय करपाक जो सदानंद शेख तानावडेन जो विशय काडला इज अ व्हेरी गूड विशय. लोकांक सेफनेस तो एक फावटी लोकांक जांकां म्हायती ना, जांकां खबर ना की हांगाय बंद जाला आनी थंय हें केलें जाल्यार तांकां खबरूच ना न्ही. तांकां वन टायम हें दिवपाकूच जाय न्ही. कोणाकूच खबर ना. हो इश्यू आतां जाला मोठ्या प्रमाणात. सो एक वन टायम तांकां हें दिवपाक म्हाका दिसता व्हडलोसो प्रॉब्लेम काय ना. वन टायम कोणाकूय दिवपाचो एकदांच. पूण ज्या कोणी कितें केलां ताका एकदां माफ करपाचें. Sunburn asked for the extra electricity. करंटा खातीर कित्याक तुमकां परमिशन मध्ये मागला. नाही आमकां परमिशन फक्त लोडा लागून येतलें. हॉटेलाचो जर परमिशन आसा आमकां इतलो लोड वाडून जाय. हांव परत सांगता आमचे जर ड्यूज क्लियर ना जाल्यार आमी खंयचेच कनेक्शन एप्रूव करना. आमचे जे कनेक्शन आसा म्हजे म्हायती प्रमाणे ते घेता ते खंयचे तरी हॉटेलाचेर घेता. आमच्या हातूंतल्यान न्हयशें दिसता म्हाका. अजून पसून काय ती फायल त्या लेवलाची फायल म्हाजे कडेन येना. सो हांव तातूंत कितें. पूण आमचे खंयचेय जर पार्टी डिफॉल्टर आसा आनी तांणी जर कनेक्शन मागलें जाल्यार ताका ते पयशे आनी प्लस फायन भरून आमी ते कनेक्शन जाल्यार सुद्दां रॉंग डिपार्टमेंटाक सांगपाक जाय. आनी ते करता आसतले ते कारण हेजी व्हडली कंपनी अशी रस्त्यार येवन कित्याक कितें करची ना.
कारण आणि जर त्यांनी रिकवरी करपाची आसा जाल्यार तांकां कनेक्शन मेळचें ना. पयशे भरचे पडटले प्लस फायन भरचे पडटले आनी त्या नंतर तांकां कनेक्शन मेळटलें. सर तुम्ही वैयक्तीक पळयल्यार नरकासूर बी तुम्ही करपाक सपोर्ट करता तशेंच तुम्ही सनबर्नाक अशें सपोर्ट करता? हांव नरकासूर करपाक सपोर्ट करूना. चुकलो तो ओपोज अजून म्हणना हांव नरकासूर ल्हान भुरगे आपल्या घरान करता ताका अपोजूय करना. ते तितले पुरते करप 1 तासान मोकळें करप. हांव जी प्रवृत्ती गोंयांत जाल्या 1984 नंतर तिचेर टिका करता. 1984 पयलीं हे नरकासूर आशिल्ले म्हाका आन्सर दिया. घराघरांत करताले आमी सुद्दां करता. ती गोश्ट वेगळी. हे असले स्पर्धा हे कित्याक 1984 नंतर हे नरकासूर कोणी हाडले? हे कोणी तरी नरकासुरांनी काडले. सुंदर काडा. पण तेजे म्हणण्या की सनबर्न हो आमचो गोंयकारांचो कल्चर अशें. आमचो कल्चर हो वेगळो कल्चर. इवन डॉक्टर विलीचो स्टेटमेंट म्हाका याद आसा. विलीन जेन्ना मोठ्या प्रमाणात हांगा कार्निवाल जालो तेन्ना आनी कार्निवालाक कितें करपाक लागले तेन्ना दोतोर विलीचो स्टेटमेंट स्ट्रिक्ट आशिल्लो. आनी आय रिमेंबर ताणें सांगिल्लें असो कार्निवाल जर तुमी करता आसत जाल्यार तो बंद केल्लो बरो. असो आतां डॉक्टर विली सारको मनीस आज तो आमच्यात ना. ताणें उलयल्ले उतरां आमच्या लक्षांत आसा. आनी जर तो अशें उलयता जाल्यार आमी कितें उलोवचें? कितें आमी कोणाचें लुकसाण करना. आमची हें कितें नितिमत्ता कितें सगळ्यांनी बरें रावचें, बरे सण साजरे करचे. कार्निवाल सुद्दां पयलीं कसो वेगळेच तरेन आशिल्लो. सजाव पयलीं पसून वेगळे तरेन. आज सजाव उत्सव मोठ्या प्रमाणांत जाता. इट इज टू बी एप्रिशिएटेड. सर सानबर्न जावचो जावचो तुमच्या हिसपान? परत सांगता विदीन द विसिनिटी ऑफ द रुल्स अँड रेग्युलेशन सन्मान जावपाक म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना. पूण सन्मानात जर नाका आशिल्ल्यो गोश्टी जाता आसत जाल्यार ते बरोबर न्ही. थँक्यू सर. फोटो घे आमचे